मोगाच्या इश्टानो, आयचो विशय दोळ्या मुखार दवरून जो आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकला, बापाची कशी करतात ती प्रामाणीकपण आनी विस्वासीपण वेंगयता हो विशय दोळ्या मुखार दवरून आनीक आयच्या दिसाची दोनूय वाचपां घेवन म्हजो नियाळ करता आसतना नोव्हेंबराच्या दिसांनी एक हांव फुंगसावांक गेल्लो, ती घडणी म्हज्या दोळ्या मुखार आयली. म्हाका कोणे तरी इन्विटेशन धाडलें आनी तें म्हणल्यार इन्विटेशन आसलें 3 भासांचो समारंभ. पयले सुवातेर जाणें म्हाका आमंत्रण धाडलोलें ताच्या आवय बापायचो 40 आनी 100 वर्सांचो लग्नाचे वार्षिक वरोस आसलें. वार्षिक उत्सव 46 years ऑफ मॅरीड लायफ. दुसरो समारंभ म्हणल्यार जाणें आमंत्रण धाडलोलें ताजी त्या दिसाक भरतालीं 10 वर्सां लग्न जाल्यार. आनी तिसरो जावन आसलो म्हत्वाचो समारंभ तो म्हणल्यार हावज वॉर्मिंग. तांणी नवें घर बांदलोलें आनी ह्या घराचेर त्या दिसाक आशिर्वाद घालून घराची उक्तावणी ती करतालीं. आनी कशेंच हांवें तांच्या कार्डाचेर जें आमंत्रण धाडलें ताची नदर मारली आनी थंयसर अशीं उतरां आसलीं, होम इज वेर आवर हार्ट इज. जंयसर म्हजें काळीज आसा थंयसर म्हजो घोराबो म्हजें कुटूंब आसा. मोगाच्या इश्टानो, जर तर आयचीं दिसाचीं दोनूय वाचपां बरे भशेन आमी आयकल्यान जाल्यार कुटुंबा विशीं आमकां संदेश मेळटा. आनी ताकाच लागून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां 2 भाशेच्या घोराबे बांदतात ताची खबर दिता. पयले सुवातेर म्हणटा, जी कोण देवाचें उतर आयकतात आनी ताचे पोरमणें चलता ती म्हणटा आपलें घर एका खोडपार बांदतात. कसलीय वादळ मोड तुफान आयल्यार तें घर मोडना, कित्याक ताची बुन्याद देवाच्या उतराचेर, देवाचे पदवेचेर बांदलेली आसा. आनी दुसरें घर जावन आसा जें देवाचें उतर आयकता पूण आपल्या जिवितांतल्यान वेव्हारान घालिना. पावस येता, वादळ मोड माडटा आनी तें घर कोसळून पडटा. आनी कसले मनशां म्हणटा पिसाट मनशां. पयलो घोराबो शाणी मनशां आनी दुसरो घोराबो रेंवेर बांदतात तसल्या घोराब्याक सोर करतात. तर मोगाचे इश्टान, आयज आमी ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करता आसतना आमी आमकांच विचारून पळोवंक जाय, म्हजो खासगी घोराबो कसल्या बुन्यादीचेर आमी बांदला काय? देवाच्या उतराचेर वा आमच्या संवसारीक वस्तूंचेर? हाचेर आमी नियाळ करुया. जर तर आयचें पयलें वाचप नियाळ केल्यार आमकां इसायास प्रवादी म्हत्वाचो संदेश दिता तो म्हणल्यार ट्रस्ट गॉड एज फर्म फावंडेशन. म्हणजे आमची बुन्याद जावंक जाय देवाचेर भावार्थ. आनी ताकाच लागून आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान 2 वस्तू आमकां मेळटात. पयले सुवातेर जुदाच्या शारांतली लोक देवाची तुस्त करतात. आनी तुस्त कित्याक पासत करतात काय? थंयसर आमकां फुडें पयल्या वाचपान मेळटा ती देवाची तुस्त करतात. कित्याक लागून सर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवरात, कित्याक सर्वेस्पर सदांच तोखता तसलें खडप. तांणी देवाचेर विस्वास दवरलेलो आनी ताकाच लागून देव खडप कशें तांचे मुखार उबो जाल्लो. आनी जो कोण देवाचेर विस्वास दवरता ताका शांती मेळटा. हें आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान इसायास प्रवादी आमकां उगडास करता. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान जेजू आमकां कसलो संदेश दिता काय? जेजू म्हणटा, कोणूच म्हणटा सोमिया सोमिया म्हणून म्हजें नांव घेता तो म्हणटा देवाशी वेतलो, पूण म्हणटा जो कोण आपल्या उतरा प्रमाणें चलता ताकाच की स्वर्गीच्या राज्यांत वांटो मेळटलो. म्हणल्यार दुसऱ्या उतरांतल्यान, दुसऱ्या वाचपांतल्यान आमकां संदेश जावन आसा तो म्हणल्यार एक्टींग ऑन द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें उतर आयकोपाचें आनी उपरांत जिवितांतल्यान तें आमी वेव्हारान घालूंक जाय. आनी जर तर आमी देवाचें उतर आयकतात तें वेव्हारान घालिनात जाल्यार कितें घडटा तें आमकां जाकोबाचे चिटीन आमकां मेळटा.
जर तर आमी जाकोबाची चीट पयलो हावेसूर 22वी वळ वाचल्यार आमकां थंयसर मेळटा. जाकोब म्हणटात, तुमी म्हणटा देवाचें उतर आयकतात आनी ताचे पोरमणे जियेनात जाल्यार म्हणटात तुमी न्हय देवाक पूण तुमी तुमकांच फटयतात. आमकां विचारूंक जाय. तेच भाशेन फुडें जाकोबाची चीट दुसरो हावेसूर 17वे वळीन सांगता, फेथ विदाउट वर्क इज डेड. जर तर म्हणटा भावार्थान करण्यो नाय जाल्यार म्हणटा आमचो भावार्थ मेलोलो. तर मोगाचे इश्टानो, ह्या दिसांनी आमी भाग्योन फ्रांसीस शावेराक मान दिता. ताची रेलिकेचे दाखोवणेंत आमी वांटो घेता. आमी ताच्या जिवितान आमी पळयता ताणें देवाच्या उतरांतल्यान देवाचो अणभव घेतलो. देवाक आपल्या जिविताची बुनयाद ताणें केली आनी उपरांत जो देवाचो अणभव ताका देवाच्या उतरांतल्यान मेळ्ळो तो ताणें आपणाकूच दवरूंक ना, पूण आमच्या गोंयांत जावं दुसऱ्या सुवातांचेर बसून आपलो अणभव दुसऱ्यांक दिलो आनी ताजी आमी जावन आसात आयच्या काळार गोवाय. तर मोगाच्या इश्टानो, आयज आमी ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करता आसतना, भाग्योन फ्रांसीस शावेराक मान दिता आसतना पयले सुवातेर आमी आमकां विचारुया, आमच्या कुटुंबाची, आमच्या खासगी जिविताची बुनयाद कोण काय? देव व मोबायल जावं संवसारी आशो? त्या प्रश्नाक आमी जवाब दिवया. दुसरे सुवातेर जो आमकां देवाच्या उतरांतल्यान संदेश जावं मिसांतल्यान दुसऱ्या संस्कारांतल्यान मेळटा तो संदेश दिसा दिसपट्टी आमच्या जिवितांतल्यान वेव्हारांत घालूंक आमी वावरुया. आनी हेंच करूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा आनी गोठाय ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमी मागून घेवया.